अर्घां तुका सम्या जेजू, वगळाप तुका सम्या जेजू, महिमा तुका सम्या जेजू, वंदन तुका सम्या जेजू, जय जय तुका सम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव रिचर्ड डिसोजा. हांव बैकामपाडींतल्यान आयलां. हांव म्हाका देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. हांव फाटल्या हप्त्यांत म्हाका बरो ताप आयिल्लो. शेनवार दिसा हांगा हांव रेतीर गेलो, घरा गेलो. हांव तापान कळतालो. हांवें कितें केलें, थंड कशें लागता न्ही म्हणून हुन उदक न्हालो. नाल्या उपरांत म्हाका आणकी चड हें जालें. सगळो आयतार कांयच पोटाक काडूं ना, कालें नाका म्हणून सांगलें केलें. मागीर सोमारा दिसा म्हाका उठोवंक जालें ना. उठोवंक जालें तकली घेवन म्हाका म्हजेर कंट्रोल नाटलो. तेज्या मागीर घरच्यांनी म्हाका मागीर हेजें केलें. तें म्हणलें थंय सोडियम उणें जालां म्हणून सांगून. सोडियम उणें जाल्यार लिस्टाक आसा म्हणून सांगलें. पूण आनी उणें जाल्यार मरता म्हणून सांगलें. मेल्यार व्हडलें देव जज म्हज्या हांगात आसा म्हणलें. मागीर थंय हांगासर फादरान मागीर हांगासर मिसार सगळ्यां कडेन मागोवंक लायलें. म्हज्या हसर मागोवंक सांगलें आनी सगळ्यांनी मागलें. देखून म्हजे दुसऱ्या दिसा 132 जालें. लिस्टाक आसलें तें चड जालें सारकें. सोडियम सारकें 132 जालें. ते जाल्यार तेणें म्हणलें आतां कांय व्हड न्ही, आतां सारको आसा म्हणून सांगलें. देखून हांगासर आमचे आत्मीन बापायन सांगल्याक सगळ्यांनी मागणें केलां. दैवी कुटुंबांच्यान सगळ्यांनी मेळोन म्हज्या वस्तून मागल्याक हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी जेजून म्हाका इतलें हें केलें की हर एका कश्ट आकांत वेळार जेजून म्हाका पावलो. जेजू म्हाका पावलो. हांवें 2 दीस 3 दीस पयलेंत हांवें साक्ष दिवण चिंतलें. मागीर हांगा सावकास नाटलो. आज हांव म्हाका साक्ष दिवंक फावो केल्याक देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. आर्गां तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, मान तुका वंदन.